HPC मिटिंगे डिस्कस केल्ले इश्यूज. एक फॉमेंताचो, दुसरो डंप आहा तो सील करपाचो, डंपाचें रेमिडिएशन स्टार्ट करपाचें आनी फायनली लँड आहा ती क्लियर करपाची. आतां NGT ऑर्डर आहा, NGT ऑर्डराक लागून हें सगळें जाता. बट आमगे जॉब आहा NGT ऑर्डराक लागून जात म्हूण वोग रावपा न्ही, तें जावपा ना. बिकॉज देर आर हार्डली 2 years टू फिनीश इट. Now I want to be after the municipality. हांव कित्याक येयला municipality, not to go after them, to put pressure on them at one, correct, to put pressure at the same time be of help to them also. हाल्यां कितें जाता, I can't go and tell them why you are not doing, why you are doing. So we are joining together to see that segregation takes place. So I have put forward certain questions. I have put them तुगे इकरा बोर्ड तुमी segregate केल्ले, उरलो कितें केलां, so that process is going on. So I am going to be after them. Second thing, तुगेले तांकां mulching machine जाय, तांकां आनी कितें जाय, all those issues I am bringing notice to the departments wherever possible. आतां my job will be to see that this is done. Second, to go and have another HPCC for the follow-up, because फॉमेंतो जर तर काटले जाल्यार न्यू एजन्सी येवपा जाय आनी सगळे ते एजन्सी जायन काम स्टार्ट जावपा जाय. फर्स्ट इज जे लेट मी गिव यू दीस एज अ फायनल, म्हणजे एक म्हाका फायनल वॉर्निंग दिवपाक जाय सगळ्यांक, स्पेशली द हॉटेलवाले, की ज्या लोकांनी सिवरेज कनेक्शन घेवना तांणी सिवरेज कनेक्शन घेवचें ना, जाल्यार तांचे लायट आनी उदक कट जातले. दीस इज अ फायनल वॉर्निंग आनी हातूंत आमी कसलेच कॉम्प्रोमायजीस करपाचे नात. सेकंडली, काल म्हाका सुपरवायझरांनी एक गोश्ट सांगली, ती म्हणजे खुबश्यो सोसायटीज आमकां अजून सेग्रिगेटेड गार्बेज दिनात. ज्यो सोसायटीज आमकां सेग्रिगेटेड गार्बेज दिनात त्या सोसायटींक आमी यू कॅनॉट, नोबडी कॅन से की तुमी आमकां सांगुना म्हणून, पूण हे प्रत्येक फावटी आमी पेपरार दीत आसात, टीव्हीचेर येत आसा, सनसड्याचो इशू सगळ्यांक खबर आसा. तर जर दिनात तसल्यार आमी अगेन वी वील इशू अ नोटीस टू डिस्कनेक्ट देअर वॉटर आनी इलेक्ट्रिसिटी, बिकॉज वी हॅव टू कम डावन, वी हॅव टू हॅव सम प्युनिटीव एक्शन्स नाव. दुसरी गजाल म्हणजे आमची थोडीशी प्रॉब्लम्स आसात. एक म्हणजे आमी आतां बिकॉज ऑलरेडी सेग्रिगेशन खूब प्रमाणात जावपाक लागलां आनी त्या खातीर वयर आमच्या सनसड्याचेर खूब सेग्रिगेटेड माल पडला. गार्बेजाचो डंप जो पळय आसा तो आमकां टच करपाक मेळना, बिकॉज वी हॅव बीन आस्क्ड टू आयसोलेट द गार्बेज डंप. सो थंय कितें जाता, तो जागोच असो आसा, बिकॉज ऑफ द जॉग्रफिकल द टोपोग्राफी ऑफ दॅट प्लेस, तो स्लोपाचेर आसा आनी आमचे कडेन तितलो जागोय ना. म्हणटकीर ते ड्राय गार्बेज जी पळय पडिल्ली आसा, ती ड्राय गार्बेज जी पळय पडिल्ली आसा ती आतां हांवें सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाक सांगलां की जे पळय आमी बेलिंग मशीन्स तुमचे कडेन ऑर्डर केल्ली ती मातशी एक्सपेडायट करची, आमकां बेलिंग मशीन्स दोन सामकी फास्ट जाय म्हणून. आय हॅड ऑल्सो मेड अ रिक्वेस्ट वेदर दे कॅन टेक some part of the segregated dry garbage which can be baled to their Verna, हे तांचे पळय वेर्ना थंय शेड आसा थंय, but they said that that is also some full and they are not able to take it over there.